सालिगांव काँग्रेस जिखपाक जाय आनी जयेशाक घरा धाडपाक जाय, केदार नायकाक जिखोवपाक जाय म्हणून. मायकलाक दिसता कितें जाणा तूं, एवरी टायम लास्टाक तेणी आमी आपूण भाशण मारता म्हणटा आनी खंयच्यो सीट उडयता म्हणटा. मायकलाचे लोकांनी पळयल्लें आहा टॅक्सीकाराचो तेणी कसो घात मारला पळय तो. टॅक्सीकारान he has taken taxi people for a ride. Similarly he thinks he can bluff anything and people will believe him. आयज मायकलाचें खरें रूप कितें आसा पळय तें लोकां फुडल्यान पावलेलें आसा. जे रेम्पंटली दोंगर तेणी हांगा विकला पळय, वेऱ्या तुमी राव, वेऱ्या निल्ला तुमी रावा आनी शिकेरेचो दोंगर कसो कापला पळय तें पळया, अडफड्या रावा आनी वयर बागाचो वयर दोंगर कसो कापला पळय तें पळया, तेणी पळय रेम्पंट शेतां पुरयल्या पळय ती तुमी पळया. म्हाका मायकल स्टार्टींग म्हणटलो की आपूण, तूं, रोहन, मागीर सुधीर ह्या सगल्या बरोबर रावन काम करया म्हणून. पूण मायकला बरोबर रावन एमएलए जावप हेज्या परस एमएलए ना जाल्लो बरो अशें म्हाका एक टायम दिसलें. कित्याक तेणी गिरीच्या फाटल्यान जी शेतां फाटल्यान पुरयल्या पळय, पुरयल्या म्हणजे तेणी ती एज अ चेअरमॅन आसतना तेणी ती झोन चेंज केला आनी कमर्शियल झोन केला तो. आनी तो शेतकाऱ्यांक थंयसरले सांगता की आपूण तुका 30% आपूण तुका हें दिता म्हणून, एफएआर दिता म्हणून. आतां शेतकार कितें म्हणटा, आमकां नाका 30% एफएआर, आमकां ती शेतां आसा पळय ती फुडले पिळगेक आमकां वांटोवन दवरपाक जाय. पूण हो फाटीकूच लागला सारको. इवन आमकां इतली पाळी येयली, इतलें करचें पडलें की we have to go and present one, म्हणजे हेज्या फुडल्यान एक ऑब्जेक्शन घालचें पडलें before the member secretary of PDA आनी चेअरमॅन ऑफ पीडीए. तरी आसतना they are going ahead with this project, I don't know why. आनी हो ऑब्जेक्ट करपाक लागून थंयसरल्या लोकांचो हांव साथ दितलो आनी I will not let Michael fill up all this land behind Bordgini. त्या वाटेन तेणी तो करीत आसा. दुसऱ्या वाटेन तेणी आतां बागा, कलांगूट, कांदोलीम पीडीए तो करीत आसा. पार्रा पीडीए तेणें केली. फुडें वचून तो सालिगांव हे आमचे बारीक बारीक विलेज आसा ह्यो पीडीए करतलो, पीडीए करतलो आनी सगळे जागे विकतलो. कितें जावपाक सोदता Michael? How much does he want? एका मनशाची भूक कितली आसता? तो वचोन चौगुल्यान धेंप्याच्या बरोबर वचोन बसूंक सोदता काय ते लायनीन मिनेर आहा पळय ते लायनीन वचोन बसूंक सोदता? What does he want finally? पण हेजेर एक क्वेश्चन मार्क आसा. मायकल हॅज टू वर्क. पयलीं म्हणटा पळय खालती कायचो मनीस, बारीक मनीस, बारीक समाजाक लागून वावरता मनीस, तो आयज मायकल, तो मायकल उरोंक ना. Today's Michael is hungry for money and is hungry for all the land. He is grabbing land for Delhiites, he is grabbing land for people who want to come down and make money out of Goan land. आनी जे हांव तुका कितलेशेच, हांव तुका पीडीएन तेणी कन्वर्ट केल्या पळय कितलेशेच मार्शी लँड्स, मँग्रूव लँड्स दाखोवंक शकता. If you go to see the PDA plan, तेजेर मँग्रूव्ज आसा which are converted. आतां similar kind of thing he starts doing here, I will be a stooge. Michael म्हाका फाल्यां म्हणटलो की तूं हें कर नाल्यार तूं ओगी बस म्हणून, तुका आपली आपण जिखोवन हाडलेलो. So it is better not to be a MLA under Michael. पूण जयेश बाब, तुवें फाटीं एकदां म्हटलें की मायकल जिखतलो जाल्यार तुका मायकलाचो सपोर्ट जाय म्हणून. म्हाका सगल्यांचो सपोर्ट जाय, मायकलाचोच न्हू, म्हाका सगल्यांचो सपोर्ट जाय. If Michael is not that doesn't mean. म्हाका पयलीं जिल्हा पंचायत आसतना हांव थोड्यांचो सपोर्ट नासतना जिखलां, एमएलए आसतना थोड्यांचो सपोर्ट नासतना जिखला. आयज आयज ते लोक म्हाज्या वांगडा आसा. It is not that मायकलूच फक्त करतलो करतलो म्हणून. मायकल आसा म्हणून पॉलिटिक्सान ना हांव. आयज पॉलिटिक्सान आसा हांव, म्हाज्या ताकदीचेर आसा, म्हाज्या कामाचेर आसा आनी लोकांच्या सपोर्टाक लागून आसा. So I don't need Michael as such. But if Michael was there with us, would have been, but I would have not let him do what he's intending to do. When I saw his intent, जे मायकल कितें करूंक सोदता सालिगांवान पळय जेन्ना हांवें हें पळयलें न्हू, Michael is a specialist. कळ्ळें तुका? ह्या कामाक, शेतां पुरोवपाक, दोंगर कापपाक he is a specialist. आनी म्हाका दिसता तेका लागून जेंचे कडेन बारीक बारीक जेंच्यांनी इलिगलिटीज केल्ल्यो आसा पळय, हेंचे कडेन दोंगर कापपाक जावंक ना, हेंचे कडेन शेतां पुरोवपाक जावंक ना, तेंच्यांनी आतां मायकल लोबो काडटा, ह्या वाटेन हाडूंक सोदता. So people realize this ना, people will stop this, people not allow Michael Lobo's plan to succeed. हांगासरूच न्हू, शिवोलेनूय सिमिलर कायंड ऑफ थिंग, म्हापसानूय सिमिलर कायंड ऑफ थिंग. कळ्ळें तुका? ओडीपी करप, प्लॅन पीडीए करप आनी तो हाय रेटी करून कोण डेल्लीआयटांक आनी कोणा कोणा विकप, आमी हांगा सालिगांव जावपाक दिवचे ना.